24 तास प्रेझेंटली आम्ही असा म्हापसा सलमान कितें प्रकरण कितें म्हणून हें आतां आयज तुमी रस्ते सारके करपा खातीर लोकांक सगळ्यांक गोंयकारांनो आयज एक्चुली आमी फाटले 12 तारखेच्यान आमी म्हापसान जे आसा ते आमचे सर्व सुरक्षान जे आमचे लोक आसा जे कोण एक्सिडेंट जावन पडटात मार लागता तांकां आनी अशे एकदम इमिजिएट जे तांकां गरज आसा सर्विसची गरज आसा त्या पॉटहोल्साक आमी भरतात डेंजरस म्हणटा न्हू लायफ टेकिंग जे आसा जे घातकी जे आसा ते आमी आयज हे करता तेजे कितें म्हणटा ह्या रोडाचे मरम्मत करता. आतां हांगा तुमी पळयता आमच्या ह्या गांवसवाड्यान न्हू एक स्कूल आसा जायते भुरगे जे आसा हांगा शिकपाक येता आनी लोकवस्ती आसा सुमार 1800 लोक हांगा रावतात. आमची कॉपेल आसा हांगा ओके आनी हो येवपाची वाट. आतां तुमी पळयतात की 5 वर्सां जालीं म्हापश्यान आमच्या रोडाचें काम तर सुरू जालां ओके असं तांकां वाटेन रोडाचें काम तर सुरू जालां म्हापसा तें बरें आसा हांव कॉंग्रेच्युलेट करता तांकां. पूण जे आमदार आसा तांकां जे गायड करपी जे सिस्टम आसा मॅकॅनिजम आसा तेतून मातसो फ्लॉज आसा आनी तांच्यांनी कितें केलें हो रोड बांदतना जे आसा न्हू गांवसवाड्याचो जो रोड आसा तो थंयच सोडलो आनी आल्डोनचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो रोड आसा तो स्ट्रेट गेल्लो आसा कमार खजाना जे आमचो प्लांट आसा STPचो तो रोड केल्लो आसा. पूण प्रायोरिटी जी कितें आशिल्ली ते हे रोड करपाची आसली जे फर्स्ट म्हापसा पडटा जे आमचे जे लोक आसा हांगा तांकां जे त्रास जाता पूण कोण फोन करून सांगता म्हाका की आमी हांगा पडला म्हणून आनी मार लागता. आतां हेतून लोकांनी सुद्दां चिंतपाची गरज आसा की आमी जे आसा निवडून दितात 5 वर्सां ते येतात निवडून येतात पूण 5 वर्सां ते दिसना आनी तुमी प्रत्येक वर्सा जे आसा आख्खे तुमी जे टॅक्सीस दिवंक जाय तुमी ते पे करतात सगळे टॅक्सीस तुमी भरतात ना भरले जाल्यार तुमची कामांच जावची ना ते आसात भरचे सरकार 5 वर्सांक एकूचदा तुमकां रोड दिता तर आतां हे जे चिंतपाची जी गरज आसा ती तुमची आसा. आयजूच हांव उलयतालो एका मनशा कडेन ह्या वॉर्डान कशें कितें आसा तर तेणें म्हाका सांगलें की स्थिती अशी आसा खंयचोय बरो कॅन्डिडेट सुद्दां आसल्यार थंयचे जे कोण आसा पळय लोक आसा ते पयशे वाडटात आनी पयशे वांटून न्हू ते मॅन्डेट आसा तो विकतो घेता आनी परत तेच येतात लोक जे काम करिना आनी जे सफर जाता ते तेच लोक आसा. आतां म्हापशें जे आसा आव्हान म्हाजें आव्हान आहा तुमकां हे तुमकां स्टॉप करचें पडटलें. ही जी संवय आसा आमदाराची जावं कावन्सिलराची जावं कोणी जावं फाल्यां हांव सुद्दां आसा आनी जर काम करिना काडून भायर मारपाचें परफॉर्म करिना तर आउट करपाचें. परफॉर्मन्स हो म्हत्वाचो आनी कावन्सिलर जावं आमदार जावं तेंचें काम तुमकां पयशे तुमचे पर्सनल कामांक दिवपाचे आहा तें नासता. कार्निवल मनोवपाक सोरो पिवपाक नासता ते आसता तुमची जमिनी तुमचे हे जे गटारां आसा लायटीच्यो कनेक्शन आसा उदकाच्यो पायपलायन आसा रोड सेफ्टी आसा तुमची वुमन सेफ्टी आसा चिल्ड्रन सेफ्टी आसा सगळ्यो बाबती लागता. आनी एकमेव व्यक्ती आसा जो निवडून दिल्लो आसा तोच जबाबदार आसता तेका करपाक तोच आसता. फाल्यां तुमकां कितें इश्यू आला आतां पळय हांगा तुमी पळयता आयज आमकां हे करचें पडटा कित्याक नाजाल्यार कोणाचो जीव वयतलो. आयज आमी हे जे प्रोग्राम चल्ला हे काय 5 वर्सांन करूंक ना हेजे पयलीं सुद्दां आमी म्हापसाचे चर्च जे आसा इंगर जी आमची जी मिलाग्रीस आसा थंय सुद्दां आमी केल्ले आसा आनी परत आयज सुद्दां आमी थंय एक सेक्टर आमी कंप्लीट केल्लो आसा. हय राजवाड्यान सुद्दां आमी केल्लो आसा आनी हे पळय आमी आयज कंप्लीट करून
तांकां आमी सेफ्टी आसा न्हू ते हँडओवर करतले. आमचे आव्हान वॉयस ऑफ म्हापसा जे आमचे प्लॅटफॉर्म आसा थंयसून सगळ्यांक आव्हान आसा की ह्या फावटी जे आसा तुमी कर्मप्रधान मनीस दिया. कर्मप्रधान जे काम करतलो. हेजे फुडें हांव आनी कांय सांगिना. काम करतलो त्या मनशाक संदी दिया. त्या मनशाक तुमी चान्स दिया आनी जर परफॉर्म करिना ताका परत घरात हाडून दिया. सर मिलाग्री कडल्यान एक अल्दोना सायडीक रोड गेलेलो आसा आनी ह्या वाटेन इनकम्प्लीट रोड कित्याक अशें दिसता ते म्हापसाच्यान रोड गेलेलो आसा तो. ना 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 हेजेर कितें सांगपाचें दिसता? पडटा एडवोकेट कार्लोस आसा न्हू MLA फरेरा तांकां पडटा आनी तो रोड आसा तो म्हापशा भायर पडटा. आनी एक्चुली आमकां हांगा इम्पॉर्टन्स आसा ह्या रस्त्याची. आमचे जे लोक हांगा तुमी रस्त्याची हाल पळयात. तुमी म्हाज्या वांगडा चलत जा. हे तर हांवें आतां भरले. हे तर भरले पयले तुमी कितलो मोठो आतां कितलो ताका कॉन्क्रीट लागला. कितलो पोटहोल कितलो आसतलो पळय. हांगा एक पोटहोल आसा पळय. कितलो पुरो आसा उडोवन पडोन व्हरपाक. तेजे उपरांत हे पळय कसो हालत आसा. रस्तो पळय कसो आसा. खंयच्या कंडिशनान स्कुलाक रस्तो दिला. शिक्षाक आमी म्हत्व दिता. हां सरस्वती म्हणटा ताका. शिक्षाचो जो म्हत्व आसा आनी लोक जेन्ना शिक्षा घेवपाक वयतले तर थंय वचपाचो जो साधन आसा तो साधनूच आमचो आख्खो पिड्यार जाल्लो आसा. हें कळ्ळें. ही आतां आमची गटर आसा पळय. ही फूल ब्लॉक आसा. आतां ह्या न्हंयेसून उदक कसो वयतलो. उदक कसो वयतलो. भायर येवची ना बुट्टी. जेन्ना पावस वाडटलो लास्ट टायम पावसान कितें जाल्लें आसा आमकां खबर आसा. उदक कसो एक्सेसीव येयलो आनी म्हापसा जेहा व्हांवून गेलो आमकांय खबर आहा. पूण ही पळया परिस्थिती जी आसा इतलो हो गटाराचो डेप्थ आसा 2 इंच. 2 इंचान तो भरलेलो आसा. आतां ही भरलेली आनी मोडलेली गटार कशी तुमकां सुख दितली. कशें उदक भरतली. सो म्हणपाचें हें आसा की जर म्हापशेचो नवनिर्माण करूंक जाय तर म्हापशेकारांक फुडें येवचें पडटलें. म्हापशेकारांक असले लोक निवडून दिवचे पडटले जे पयशांनी न्हू कामांनी परफॉर्म करतले. जो रोड थंयसर आतां केला तो मिलाग्री कडल्यान हाफ सायड ह्या वाटेन येयला आनी हाफ सायड मेन हायवे वाटेन गेलेलो आसा. खंय तरी मिस्टेक जावंक ना न्ही. रोड ह्या वाटेन जावपाचो आसलो आनी त्या वाटेन जालें अशें कितें प्रकरण जावंक ना न्ही. तशेंच जाल्लें आसा तें सद्या तशेंच जाल्लें आसा. पूण हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आतां? आतां हांव कितें सांगू तुमकां. कॉन्ट्रॅक्टर रिस्पॉन्सिबल या आनीक कोणी तेका हे प्रश्न म्हाज्या पेक्षा तुमी तांकांच विचारलेले बरे कळ्ळें न्ही. कित्याक तेंच्यांनी कितें तरी चिंतून त्या सायडीक गेले. ते आल्दोनच्या सायडीक गेले कळ्ळें न्हू. आनी ह्या सायडीक येवंक जाय आशिल्ले आनी कंप्लीट करून दिवंक जाय आशिल्लें. कित्याक हो चड लोकवस्ती चड आसा आनी हांगा जे आसा पॉप्युलेशन आनी भुरग्यांचे आनी तेंचे पेरंट्स बी येवपा वचपाचे जे हे आसा रोड तो होच रोड मेन. जनतेच्या नदरेन आमी पळयलेलें की तुमी खुबशे अशे इनिशिएटीव घेता जे रस्त्या खातीर एकदां बोडगेश्वरा कडेन थंयसरूच तुमी रोड फिलिंग केलेले. अशें तुमी म्हटल्यार इनिशिएटीव कित्या खातीर इतको घेता तुमी रोड सेफ्टी खातीर? रिजन कितें? पळय म्हाज्या मनान जें आसा न्हू म्हापशे खातीर आसा मोग आनी म्हापशेकारां खातीर आसा मोग. कितके इयर्स जाले सर तुमकां? आतां हांव जे म्हणजे ह्या हितून जे पॉलिटिक्सान काम करता तेकाच आतां जाले 6 वर्सां 6 इयर्स. आनी आतां तुमी जे हे केलेले आसा ते कॉन्क्रीट घालता तितून डिफरन्स कितें आहा? पळय कशें आसा आतां तूं डांबरीकरण करूंक वयता न्हू तर तुका खूब डांबर जाय खूब क्वॉन्टिटीन जाय. पूण हो असो एक स्पेशल कंपाउंड आमी यूज करता की 2 वरांत तो घट जाता. 2 hours 2 वरां दिवपाची. केन्नाय तुमकां असो दिसलो कॉन्क्रीट रस्त्याचेर जर हांवें घातला तेजेर वचो नाका. 2 वरांनी तो घट जातलो. तेजे उपरांत नेक्स्ट डे जाय तशें वता. सेकंड थिंग तुमी हायलायट केले एक गटर CCP न्हय आमच्या म्युन्सिपालिटीन पळोवंक जाय आसले. खंय तरी फेल जाता म्युन्सिपालिटी खंय तरी न्हू खूबच फेल जाल्ली आसा सद्या. कितें मेसेज दिवंक सोदता म्युन्सिपालिटीक आनी तुमच्या कन्सर्न आमदाराक? आतां लोकांक दिवंक 10 म्हयने उरलेले आसा. लोकांक दिवंक सोदता हांव. लोकांक दिवंक सोदता. तुमी जे आसा तो तुमच्या हातीन आसा. चॉयस कितें आसा ती कर्मप्रधान जाय काय आनी कसलो दुसरो जाय. हांव सांगिना कसलो तो. तुमकां दिसता तुमच्या आमदाराक आनीक मातशी ट्रेनिंग दिलेली बरी शिकपा खातीर? ना
पळय हाडले तेणे ना म्हणूंक ना तेणे घेवन येयल्लो तेणे पूण ताका जी गायड करता पळय तेंची फॉल्ट आसा कावन्सिलराची फॉल्ट आहा आमदाराची चड फॉल्ट नासतली पूण कावन्सिलराची आहा कित्याक ते हे डिमार्केशन आहा न्हू प्रोसेस तेणे करचो आनी ताणें दिवचें की बाबा ह्या एरियाक जाय ओके या थँक्यू सर